Running late on a Wednesday, shortcut by the freeway. Locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street. Looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge but I can't speak, two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. When I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? And tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe for you I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you all the years just fade away, like a dream in my arms but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, three kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy, I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. आज आम्ही रोशन आणि रोशिकाच्या रस्त्याला बैसरले असता आईचे सगळे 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 आमचे खाली बरे आता जाऊ दे म्हणून आम्ही तुझ्याकडे मागता. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझ्या नाव पळय तू जाऊन तुझ्या राज आमच्या खुशी सगळं जाता तशी संसारान बदले सुनी तुझे सांगता स्त्री आम्ही त्यातून सदैव आणि सदैव पाऊल तुझ्या खुशीचे महिमा बापा गाणी पुत्रा गाणी मागता आम्ही या कुटुंबात देवा दिन दिला बसवतो तू तर कासच नसो विषय लाभही म्हणून मागता. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझ्या नाव पळय तू जाऊन तुझ्या राज आमकां येऊन तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संसारान तुझे सांगता श्री आम्ही त्यातून सदैव आणि सदैव पाऊल तुझ्या खुशीचे आमच्या पात्रमा एक मुलोकन संग्या Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As
far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. His love for all is everlasting. His throne is fixed in heaven. Over all His kingdom He rules in splendor. His mercy holds His children. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. So call me out, baby.
breaking you're keeping up with steps I take, so we just dance alone. Yeah, we dance like no one's watching. So call me out, baby. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I am feeling alright. Now I got you where I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I am feeling alright. Now I got you where I want. रोशिका लग्न बेस स्वीकार करू देव टेम्पलाक वेचे खातीर हांगासर आयतें जालां. कुटुंबाची शरदीन मायेचे ससाई मागोवन आमी मोरये क्रिस्ता म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आमी तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येता विरान वारान सुखां दुखां माय तुजो आदार मागता. विरान वारान सुखां दुखां माय तुजो आदार मागता. सर्वेस्परा देवा, आज ही आमची बहीण रोशना संगी लग्ना बेसांग एकवटूंक या घरात हांव बाय सरतना देवतीचेर भरपूर बेसांव वतो एकोडी जावन बाय सरून वेची ही आमची बहीण जिये संगाते संगी परत हे घर प्रवेश जाता आसतना सुपूर्ण लग्न जिवीत बांदूंक गरजेची कृपा तांकां दी. ह्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक देव तांकां फावो करून दी म्हूण मागता. सगळ्याची उल्हास पाव त्या जाकात फाव जाले तू आपणे सांगल्या बरी जीवन चला आम्हा बसून देवा लागी माग संतोषाने उल्हास पावकार मरे कित्याक तुम्ही करोस जीवन चला आज्ञा आहे देवा आमच्या उदान आमच्या सुने येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावर संसार संत सावके फावके त्याच्या मायावर मरी मरी पास स्वतःच्या येशू संत संगमा सकर मागता संतच्या सुने मरी फात आमेन. महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र एकम चौपा एक मान मरी एकानंग पया कुटुंब
वर्तमान देवा दिनीला सर भावा बहिणी पासून मागया आमचे उपास सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राजम काही तुझे खुशी सरदार जता तशी सुमी तुझे सांगता असले आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ जगशी महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आमच्या उपयज्ञांमध्ये एकानंद पायचे कार्य तुझ्या कृपेने यशस्वी जाऊन दे म्हणून मागे आमच्या उपासर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राजम का येऊन तुझी खुशी सरगार जातात तशी संसार प्रमाणमध्ये कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता असले आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव फळ जगशी महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र सस्ना सविष्य सौम्य देवा सोया तो गोरो सौम्य देवा सोया तो गोरो सौम्य देवा सोया तो गोरो मोगा परिमिता सोगोरो देवा सोलो सौम्या सर्वै गाडी बागंटोलो महिमा संसा काढी ताने सर्गानी प्रीतम रचलेली ताता जाव महिमा सदगाडी सौम्य देवा सोया तो गोरो सौम्य देवा सोया तो गोरो सौम्य देवा सोया तो गोरो मोगा परिमिता सोगोरो मोगाड पुत्रा सोवे आमका मरी आशीर्वाद देव आमका भगीन तुझे वेगळा आमच्या देवा आमच्या स्मरण करे बाबाचे अंतर्जारी पवित्र प्रचनवे आमेन. May the Lord bless you and keep you. May His face shine upon you. And I pray that the Lord will be gracious to you and give you peace in pleasant times. May you always know that every good thing comes from Him. In troubled times, may you always know that He is right there by your side. Now go outside, let your light shine, and let these words echo through the seasons of your life. May the Lord bless you, may the Lord bless you and keep you, and may His face always shine upon you, always shine upon you. And I pray that the Lord, will be gracious to you, will be gracious to you, and give you peace.
दिताय जिनी पैनाक सांगात बासो जाग जातस खंय मायाक जाताय फांत्या फराच्या दोवान न्हेसून सपनांनी येव थंडाय दिताय जिनी पैनाक सांगात बासो जाग जातस खंय मायाक जाताय विश्वास दवरून तूं ये निराश दीस करीचो ना कर्जान मोगा गोंटेर बांदून संगाता रावया एकामेका वेगून तुये गोपा म्हज्या वेगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिमी पयनार चलया सदा तुये गोपा म्हज्या वेगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिमी पयनार चलया सदा सान्यात ना जिणेक म्हज्या तूंच वाट फंगताय मोडायल्यान अशें लिपोवन मोगा कित्याक तूं अशें दोस्ताय पुनवे रातीच्या सान्यात ना जिणेक म्हज्या तूंच वाट फंगताय मोडायल्यान अशें लिपोवन मोगा कित्याक तूं अशें दोस्ताय विश्वास दवरून तूं ये निराश दीस करीचो ना कर्जान मोगा गोंटेर बांदून संगाता रावया एकामेका वेगून तुये गोपा म्हज्या वेगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिमी पयनार चलया सदा रोशन आणि रोशिका आज आमकां सगळ्यांक संतोशाचो दीस त्या म्हळ्यार आज तुमच्या लग्नाचो दीस नवो बेस नवें जिवीत तुमी आज आराम करता दोन कुटुंबां दोन मनां दोन काळजां आज एक जातात देवाची खुशी तुमची आशा आज जारी जाता तुम्ही आज लग्न जिवीत म्हणल्यार हारून घेवन तुमी मैसरल्यात आनी तुमचे सगळे पॉयंट लग्न जिवीत म्हणल्यार ते पॉयंट बरें जावं दी देवाच्या बेसांनी भरलेले जावं दी म्हणून मागो आमी सकट हांगा कुटुंबादारां मोगाची सैरी धैर्य सकट सांगता येतात बाबू जाता तुमचे बसून मागता आनी हो सक्रामेंत तुमी स्विकार करच्या इगतमतीच्या नांवी हांव तुमकां स्वागत करता आनी बरें बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उल्हासतात खुशाल जाल्यात रोशन आणि रोशिका या देव तेंपलांत सांगत आयल्यांत एक कुटुंब बांदून हाडच्या पवित्र या संस्कारा मुखांतर एकामेकाक ती संपूर्ण रितीन दिवच्याक ती फुडें सरल्यांत आसता तांच्या कुटुंबा पासून आमी अर्गां दिता तांच्या कुटुंबान तांकां येदोळ वाग येयला तरबेद केला भावार्थ दिला आनी खंडी जावन तांच्या काळजांत या कुटुंबा पासून तांच्या मनांत दिनवासी मनोभाव आसा आनी ह्या खातीर आमी सगळीं तांच्या संगी हांगा जमल्या आज हे नवे मेळट तरी घेतना
जायती जबाबदारी आसा, जायती पंत आव्हानां आसात. तांणी फूड करूंक आसात. न्ही एक दीस न्ही एक वर्स मोरा पर्यंत दिल्ली भास आज तांणी करची ती भासावणी सांबाळूंक तांकां बळ मेळोवंक आसा. आनी तसो सर्वेस्पर देव तांकां सांगात हाडलोलो, तांकां सांबाळटलो. म्हणजे भद्रती आज इगर्ज म्हाका पवित्र सभा आनी पवित्र पुस्तक आमकां दिता. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना पयल्यान देवाक आमी अर्घ दिवया. तो जावन आसा आमच्या कुटुंबाचो वडील. ह्या दोगां तरणाट्यांक आमच्या कुटुंबाक फावो केल्ल्याक आमी अर्घ दितना सदांच तांचें कुटुंब ताच्या सावळेकाल ताच्या नदरेकाल आसूं दी म्हणून मागया. बलिदान भेटयतना आमी ओळखून घेवया. आमी पातकी म्हणलें सत. देवा तावनून एकामेका तावनू आमी जायते पटी पयस गेल्या, दुख येयलां, स्वार्थान भरल्या, संपूर्ण जावन आमकां हेरां खातीर करसूंक आमी फाटीं सरल्या. सत वळखुया, खालतेपणी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसंतक्यो सदांच सांगपाक बरी सगळ्या देवदूतांनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाची विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा, मनशाकूळ रचतना दादल्या आनी बायले मदें एकवट आसचो म्हणून तुजी खुशी तुवें दाखयली.
हो भाऊ रोशन आणि आमची बहीण रोशिकाईच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटूंक हांगा आयल्यान तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रितीमोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत बरोवन त्याच प्रितीमोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. साव पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आपले आमचे पासो देवाक मानवाल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्त ते तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतींक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशीच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतींक काल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुम्ही तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासता पवित्र आनी कातावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केले आनी पवित्र केले आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतींनी जशे आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचो मोग करता. कोणी मनीस केदीस आपले कुडीचो द्वेष करिना, बदला तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलेले आसा, दादलो आपले आवय बापायक सोडतलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक कूड जातली. हे एक व्हड गुटाचे सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता म्हणटस तुमकांय ते लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं. पत्नी आपल्या पती थंय मानान चलूं. देवाचे उतर. देवाचे वरदान. सर्वेस्परा सदां गायतलो
सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो तुमचे सभे असो माथेवाप्रमाणे मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तू काय सोम्या त्यावेळी जेजून म्हणे रस्त्याचे सुरवेर तावनूनसू देवान तांकां दादलो आनी बायल कर्ण रस्ते ह्या कारणापासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो ती दोगांय एक जातली देखून या फुडा ती दोगांय बगारेकच त्या पासत देवान जोडिला ते मनीस मोडिना जावन देवाचे बोतर हे वकनी तुका क्रिस्ता क्रिस्ताते म्हज्या मोगाळू भावा भयणीनो आनी प्रत्येक जावन रोशन आनी रोशिका आज तुमीच हिरो हिरोईन आनी आमी हर एक क्लियंत सांगता आनी आयकूंक भाऊ बरें कार्यक्रम तुमचो दीस तुमच्या संतोषान वांटेली घेवंक आमी आयल्या वो संतोषाचो दीस जावंक तुमचे संगी आनी एक व्यक्ती ताणें त्या व्यक्तीन तुमकां सांगात हाडला आनी तो जावन आसा देव देखून हांगासर आसा आमी देव तेंपलांत आमी कईंगी भायर एका जाग्यार या एका हॉटेलांत नाजाल्यार खंयच्या एका हॉलांत थंयसर काजार असो संभ्रम चलोवंक येवना ते उपरांत ते कार्यक्रम म्हणजे खाली विशींग कार्यक्रम म्हणजे पूण हांगासर जावचो लग्नाचो साक्रामेंट फाटल्या सबार तेंपातावन तुमी तयारी केल्या तयारी काजाराक वेगवेगळ्या रितीने तयारी केल्या कितें सक्कड गरज आसा जेगे म्हणून ह्या तयारेच्या पयलें एकामेकाची वळख जाल्या आनी वळख जाल्ल्या उपरांत भोवशा मस्त जाणांक तुमी पळयला पूण एक दीस तुमी निर्धार केलो इंच जायत रोशानंत जायत म्हणून रोशिकान निर्धार केलो आनी रोशनान रोशिका जायत म्हणून निर्धार केलो आनी ह्या फाटल्यान देव आसलो तुमचो निर्धार थीर करून ताणें आज हांगासर तुमकां सांगात हाडला तो निर्धार तुमी मोरा पर्यंत जिविताच्या निमाणे घडये पर्यंत ह्या संवसारांत सांबाळच्या खातीर ह्या सक्रामेंता मुखांतर एकवटच्याक ताणें हांगासर हाडला 3 संगती उडा आसा एक जावन आसा लग्नाचो एक सक्रामेंत भोव पवित्र आनी एक अपुर्बायेचो सक्रामेंत आमच्या जिवितांत कितें आमकां उणें म्हूण बगता तें लग्नाच्या सक्रामेंतांत मेळटा आमी मस्तपटी आयकताना या थंयसर हांगासर सांगतना थोड्यांची जिणी पळयतना कश्ट अनवरां पिडाशिडा हे हर एकलो आसल्यार आसा कश्ट पिडाशिडा अनवरां खंयच्या रितीन जियेल्यार आसा देवान खंयसर पळयत पुस्तकान कश्ट ना म्हणलें सांगूंक ना पूण लग्नाचें जिवीत सांगता जियोन तें चड पवित्र करूंक मोलादीक करूंक देवान सांगात हाडचें देवाचें योजन आनी ह्या सक्रामेंता मुखांतर तुमी पवित्र जातात भाग्यवान जातात तीर जातात तुमी हेरांक बरी साक्ष दितात देखून हो सक्रामेंत आमी कन्नडांत संस्कार म्हणटा संस्कार म्हळ्यार हेरांक आमी बरें करून दाखोवचें तशें जाल्यार हेरांक बेसांव जावचें तुमी ह्या सक्रामेंता मुखांत एकामेकाक तुमी एकामेकाक आनी कुटुंबाक हेरांक बेसांव जावंक वेतात देवान तुमचे मुखांतर हें लग्नाचें बेसांव वाडचें देखून भोव सक्रामेंत तुमी घेवंक आयती जाता आसतना कितें ह्या सक्रामेंतांत आटापून आसा त्या सक्रामेंतांत आटापून आसच्यो संगती मोग आनी त्याग मोग तुमकां सांगाता दवरूंक सांगाता रावूंक सांगाता उलोवंक सांगाता जियोवंक तुमकां प्रेरण दिता सांग पावलो ह्या मोगाक वेगवेगळ्या रितीन सांगता तो कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 13वो अध्याय मोग सुस्नीक मोग दयाळू मोग विश्वासी आमी एका सत्रेक सरी करियेत सत्री हाडल्या नाल्या पयल्यांच्या काळार सत्री व्हरून कसले सोलवोन वेचें आनी हॉल नातले इगर्जेंत रेस्पेर जालें घरा म्हण आसा सोलवोन वेचें सोलवोन वेताना एका सत्रेन दोगांनी वेचें सत्री वताक आमकां इल्ली सावळी मेळाशें करता पावसान भिजय नासतना हो आमकां सलाशें करता म्हळ्यार
मोग म्हणले एक सत्री म्हणून आम्ही घेऊन जाता. एक काडी सुस्निकायेची, एक काडी समाधानाची, एक काडी विश्वासपणाची, एक काडी धैर्य दिवची, एक काडी ऍडजस्टमेंट, एक काडयो आसले बरी एक शगून आमच्या जिवितात असचे. हे शगून सगळे सांगता घालताना मोग म्हणलो एक जीव साध्य आसा. खंयची एक काडी मोडली जाल्यार सत्रेची आम्ही कितें करता, सत्री पाटी म्हणून मुखार कोणाय की दाखयना लज दिसता. मोडलेली कूस आमकां कोणाय की मुखार दाखोवंक नाका. आमच्या जिवितांत कितेंय इल्लें सोड उणें जालें जाल्यार एडजस्टमेंट उणें जालें, एक काडी मोडली मोगाची, एक काडी मोडली या बेंड जाली. समाधान उणें जालें जाल्यार एक काडी बेंड जाली या मोडली. सोंसणीकाय उणी जाली जाल्यार, बोक्साणें उणें जाल्यार एक काडी मोडटा. आनी त्या दाडा कुटान इल्लेशें कितें म्हणटा आमी बरें फळादीक कुटाम या पवित्र कुटाम म्हणलें दाखोवंक आमकां जायना. देखून हो सक्रामेंत आमकां पवित्र कुटाम भाग्यवंत कुटाम करनंत जिवोवच्या खातीर संगाताची अशें करता. आनी आजकाल बोळ जावन आसा मोग. हो मोग त्यागांत जिवंक आपयता. मोग म्हणटाना मस्त संगती आमी सगळे आटापून तातूंत आटापतात म्हणून पयल्यान एक रोमॅन्टीक कितें म्हणटा आमी चिंताप आसता. म्हज्या मांसाचे मांस, म्हज्या हाडाचें हाड. दादल्यान आपल्या पत्नीक पळयलें, आदावन एवेक पळयलें आनी म्हणटा म्हज्या मांसाचें मांस, म्हज्या हाडाचें हाड. एक रोमॅन्टीक चिंताप. पूण रोमॅन्टीक चिंतपाचेर उरना. ताचे उपरांत इल्लेशें मुखार वचोंक आसा आनी तें जावन आसा सॅक्रिफीस करचें, त्याग, सॅक्रिफिशियल लव. आमी इल्लेशें चडीत ह्या कुटुंबाच्या जिणेंत लग्नाच्या सक्रामेंत सॅक्रिफीस करूंक आसा. तुमी तुमची चिंतना इल्लेशीं त्याग करूंक आसात आनी एकल्याच्या बऱ्यापणा खातीर. वडोल आमी आयकल्ल्या वाचपांत सा पावल एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, जसो आमी आमच्या कुडीचो मोग करता तशें दादल्यान आपल्या बायलेचो मोग करचो आनी बायलेन आपल्या स्त्रीयेचो बायलेन आपल्या दादल्याचो मोग करचो. पतीन पत्नीचो आनी पत्नीन पतीचो मोग करचो. कसो आमी आमच्या कुडीची आमची कूड आमी जाता तितले बरे रितीन सांबाळूंक पळयता. ती आमकां हेरां मुखार एक बरें कितें म्हणटा एक पर्सनॅलिटी आमकां दाखोवंक जायची. तशें म्हणटाना आमी आमच्या कुडीचो इतलो मोग करता आनी असो एक सारांश सा पावल घेता आनी सांगता तो पवित्र सभेक जेजूक आनी पवित्र सभेक आशिल्ल्या संबंधाक तो लागू करता. जेजूक सोडून पवित्र सभा ना आनी पवित्र सभेक सोडून जेजूक रावोवंक जायना. कित्याक ती ताणें घडयल्ली. त्याच रितीन दादल्यान पत्नीक सोडून वचोंक जायना आनी पत्नीन दादल्याक सोडूंक जायना. देखून तुमी सांगाता आसल्यार मात्र तो साक्रामेंत, सांगाता आसल्यार मात्र तो मोग, सांगाता आसल्यार मात्र तो त्याग. देखून तुमी मस्त संगती त्याग करूंक तुमकां आपोवणे. आज तुमच्या कुटुंबाचे थोडे बॅकग्रावंड आमी म्हणजे आमच्या कुटुंबाचे बॅकग्रावंड त्याग करूंक आमकां मेळटा. हांव वाडोवन आयिल्ली रितीत वेगळी ती हांवें त्याग करची दादल्याच्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर. हे रोशिकाचे त्यागाक एक आपोवणे. रोशनान तुवें वाडोवन आयिल्ली रीत रोशिकाच्या आनी तांच्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर त्याग करचे. हे देखून पवित्र पुस्तकान सांगता आवयक आनी बापायक सोडटलो, आपल्या बायलेक एक व्हरतलो. म्हळ्यार तुमी आनी एक नवें कुटाम बांदूंक येता. तें कुटाम पवित्र सभेक मेळटा. तें कुटाम देवान केल्ल्या रचनेच्या खामाक मेळटा आनी त्या मुखांतर देवाचें काम मुखार वचून वता. आनी तिसरें जावन आसा आत्मीक मोग. आत्मीक मोग म्हळ्यार आमी तुमी दोगांयनी सांगाता मेळून देवा थंय एकवटून रावचें. जेजू थंय एकवटून त्या बरोबर सत्री सांगली. सत्रेक मदें एक दांडो आसा. तो दांडो ना जाल्यार सत्रेक बोळ ना. बोळ आसा जाल्यार तो दांडो आसा. तो दांडो जावन आसा आमी म्हणजे ते जेजू ताका धरचें. जेजूक धन रावचें. जेजूक धन रावल्या वेळार आमी खंयच्याय विघ्न अनवरांक पिडेशिडें समस्यान आमी धैर्यान फुडें वचूंक शकता. कित्याक आमचे संगी ताची सकत आसा, आमचे संगी ताचें बोळ आसा, आमचे संगी ताचो आदार आसा,
ताची बसवणी आमचे ते आमकां आसा. हांव तुमचे सगळी सदांकार आसतलो म्हणलें आनी तितू बसोवनी आमच्या जिवितांत तो जारी करता. देखून उडास करूंक ना कोणीय ये आणखी मागण्याक तूं कितें येवनाय म्हणून उडास करूंक ना. तुमीच मागणें इतल्या वेळार करूंक आसा म्हणून दिसभर मागणें करूंक आसा उडासांत दवरचें. कांय थोडे फुडें आमकां थंयसर हांगासर आयकूंक मेळटा आनी पळोवंक मेळटा. संजेच्या मागण्याच्या वेळार जावं पुरो दादलो ताच्याच राटावळीन आसता ना जाल्यार पतीन रांदच्यान ना तर मोबायल पळोवच्यान तातूंत आसता. कोणें एकल्यान उडास करचे मागण्याक येया म्हणून. जेजूक धरचें म्हळ्यार मागण्यांत आमी थीर रावचें सांगता. हांगासर परत आनी परत मिसाच्या आनी तुमसराच्या सक्रामेंताक येवचें. ते सक्रामेंत घेवचें. तुमी ह्या लग्नाचो सक्रामेंत घेवच्या पयलीं कुमसराचो सक्रामेंत तुमी घेतला नितळ मनाची तुमी जाल्यार तेंचो हर एक दीस नितळ मनान जिवोवच्या. थंय आमी चुकून पडलो परत कुमसराच्या सक्रामेंताक येवचें. येवकारिस्ताच्या सक्रामेंताक येवचें आनी आमी ह्या येवकारिस्तांत एनर्जी घेवची आत्मीक सकत घेवची. हें जावन आसा आमकां आमी जेजूक जेजूचो हात धरून चलचें. जेजूक आमचे सांगाता व्हरचें. आनी आमी आज हांगासर जमो जालो तुमचे खातीर मागूं. एक भोव अपुरबायेचें कुटाम तुमी बांदूंक वतात. देवाची हर आशिर्वादां सक्कड आशिर्वादां तुमचेर सदां लाभच्याक आमी मागता. इतलेंच मतीन दवरचें. तुमची मालकडींची येयल्यात कश्टान वर समस्यां पिडेशिल्ल्यान हर एक गीतांनी फुडकन दियल्यात. कित्याक तांणी देवाचेर विश्वास सोडूंक ना भावार्थ सोडूंक ना. आनी तुमकांय आसता ती जबाबदारी. तुमचो भावार्थ एकामेका वांगचो आनी मुखार तुमकां जल्माच्या भुरग्यां बाळांक दिवचो ती जबाबदारी तुमकां आसा. परती जबाबदारी न्ही केवळ एक बरें घर बांदचें एक भुरग्यांक शिकप दिवचें हें जायचेंच. पूण ताच्या किवर्ते तुमच्या मालगड्यांत हांव तुमी घेतिल्लो तो क्रिस्तांव भावार्थ जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार आनी जेजू क्रिस्त आमचे संगी आसा आमकां सासनीक जिवीत दिता म्हणलें तुमकां जल्माच्या भुरग्याच्या भुरग्यांक तुमी कळीत करचें. आनी हें मिसावाक तुमी आज मुखार सरता. आमी तुमकां बरें मागता. तुमचे देवाचे आशिर्वादां तुमचेर मागता आनी सदांच तुमची जिणी नंदन जावं दी पवित्र जावं दी मागता. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परायण तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिराक आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वास रावप आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळून ह्या खरीच संस्कारान तो तुमकां धेड्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. रोशन आनी रोशिका कोणेंच बोण करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कडशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात. लग्न सैकवड जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव रोशन तुका रोशिका म्हजे पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव रोशिका तुका रोशनाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं.
जे जबान जोडी केला ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो आणि हे भांगार तुमच्या मोगाची आणि विश्वासाची गुणा म्हणून तुम्ही एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सुरेस्वर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. कृषिका म्हज्या मोगाची आणि विश्वासपणाची गुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. रोशन म्हज्या मोगाची आणि विश्वासपणाची गुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. मोगाळ भाऊ बहिणींनो, पवित्र सभेचेर आणि अख्ख्या संवसाराचेर आणि एके खेरीत भशेन आज या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जाल्ल्या रोशन आणि रोशिका हांचेर आपलो आशीर्वाद राशेने ओतून दी म्हणून सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबा. बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आणि एकवटाचे राज स्थापित करच्याक तुवें भागेवन पाप सैबांक बिस्पांक याजकांक आणि धार्मिक भावा भयणींक विसलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आणि तुझ्या मोगान भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. रोशन आणि रोशिका हांचे मदलो लग्नाबान तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आणि त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. रोशन आणि रोशिका स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आणि समाधानाचे जिणेन पोरजडू आणि गुणेस्त भुरग्यांचे आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पोती पोतीनेसो एकवट क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हणून तुवें शिकयलाय. रोशन आणि रोशिका हांचो काजारी जिविताचो संबंध जाव जेजू क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक आसच्या संबंधा परी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे मोगाचे एक आदर्श जाव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजारी सोड्यांतय मोग आणि विश्वास रास करू म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या व्हंकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आणि तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सदस्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आणि माया मोगान जीव म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. गडबड मौन राहून आमच्या वैयक्तिक प्रार्थना मिटवूया. प्रत्येक जाऊन आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्या आमच्या मनगड्या सोडासकडे शासनाचो विषय मागया. सर्गींच्या बापा तू आमचो मोग करताय आणि सदांच आमचे संगीत रावताय. तुझ्या मुखार आम्ही उसारलेली आणि तसेच आमच्या काळजा मनात अशी सर्व मागणी मानून घे. प्रत्येक जाऊन रोशन आणि रोशिका तुका मानू वंचित असलेल्या कुटुंबाचे जिवीत बांधून हाडूंक जाय अशी सर्व आशीर्वाद फावो कर. हे आम्ही मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन.
भयणीनो, आम्ही भेटूचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हणून मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानकांनी महिमेक आमच्या नेते अपयशाच्या दरवा सरस्व म्हणून घे. ओ मोगाळ बापा, तुवेंस लग्ना बेसाक थरायलेली आज्ञा मानून घेऊन आमच्या भावा रोशन आणि बहीण रोशिका बसतू जेजूच्या मीत मेर नसलेल्या मोगाचे बलिदान आम्ही तुका समर्पित आहोत. आपल्या लग्ना बेसांत तुझे कुशेक मोगान पाळो देऊक या पती पत्नीक ह्या बलिदानावर मी गठाई दी म्हणून मागता हांव तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारूया. आम्ही ती सर्वेस्परातै उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवा दिन वासूया. आम्ही करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तरी जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका दिन वासून पावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुट नसलेले गांठीन तू एकटायताय आणि तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुझ्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाढयताय. किती जन्मयेची मांडावळ तुझी, कितली विचित्र कृपा तुझ्या मोगाची. सैमान जल्मायलेली भुरगी, बरुवशेची सुंदर फुलां आमचे पृथ्वीची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुझ्या वाढत्या कुटुंबाची. जेजूचे पतीनेन माळलेली पृथ्वीर जेजूचो परमळो शिंपडायतली. धमधमदीत शिवती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आम्ही गायता. खरोच तुम पवित्र, तुंस सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेचपरी जवान सतस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आणि सासणीक कराराचे हे रगत
पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आणि सुमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करा. Bavarta sogot pargatoya जेजूच्या मरणसो आणि पुनर्जीवनपणसो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जीवित असो उंडो आणि सर्वणीची खालस तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोवो केले देखून आम्ही तुका दिन वसता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या कुटुंबाचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार पळोवंक फावो कर. आम्हा सर्वांची काकुळट कर म्हणून आमी मागता. ओंकार मर्य देवाचे माये संगती भगवंत जुजतीचो निष्कळपती भगवंत अमृता आणि सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पिता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या जिविताक एक अर्थ आसा. आमच्या जिविताक अर्थ आसा कित्याक देवान तो अर्थ दिला. ताचे योजन आमच्या जिवितान जारी जावं म्हणून अत्रेगून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येव. तुझी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां काळीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड. मोगाच्या भाव भयणीनो, ख्रिस्त सवे ह्या नवऱ्याकडे लग्न जाल्ले आपले साखणीचेर आपले कृपेचो आशीर्वाद दयाळपणे घाल म्हणून आणि जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंधांत एकवटायल्यान तांकां एका काळजाचे आनी एका मनाचे कर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आतां आमी मागी. देवा, कांयच नातलें तें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलाय. सगळे सृश्टेचो आराम मांडून हाडटाच मनशाक तुज्या सारक्याच तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदिंगच वेगळी करूंक जायनात आसली. अशी ती दोगांनी बगार एकच कूड जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानी मोडूंक नजो म्हणून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा, लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्या ह्या भोव पवित्र गुटाची पवित्राई दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडये तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे केस्तेन वा बुडतेच्या फर्माणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साखणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पोती कडेन ती एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता मोगाचे आनी शांतीचे जावतीचे काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकाणटा
त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदां आसलो. ती सोपती तिचेर विश्वास दवरून तिका तो आपली सारकी सांगातीन आनी आपणा बराबर सश्नाच्या जिविताची दायजीण म्हणून वळखून घेवन तिका तो फावो त्या मानान लेखू आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुज्या लागीं मागता ही तुजी भुरगीं बावर्तान तीर रावो तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे संगातांत ती विश्वासी रावो. शुभ वर्तमानाच्या बळान गट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं. जावं ती भुरग्या बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शेकी आशेल्ले ते उतर प्राय पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या सांगाता साश्टाचें जिवीत आनी सर्गींचें सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पत्कांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरपणे आमकां समेस्तांक शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सभे आसो. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवन घेतली मी समेस्ता सुभागी. सोम्या तूं म्हज्या भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या अवतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जानवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. रोशन आनी रोशिका आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावन तांच्या नव्या भेसाचे बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकठायलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवनान धदोशी केल्याय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांभाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवे. मोगाचे न्हू आज रोशन आनी रोशिका हांचो लग्नाचो दीस आनी आमी सक्कड मोगाचे ताच्या हांगासर आसा. ह्या जाग बाप आसा तो मोगान आयल्यात तशेंच तुमी कुटुंबाचे सक्कड हांगासर हजर आसात.
आमच्या सगळ्या गुरुपूर्व फिरगजीच्या कुटुंबाच्या सगळ्या विरगज कुटुंबाच्या नावी रोशन आणि रशिका तुमकां बरें काजरी जिवीत मागता, देवाचे आशीर्वाद मागता आणि प्रत्येक जावन रोशिकाक आसता तूं फेरारचें न्ही आसता तूं गुरपूरचें जाताय तुका आमी स्वागत म्हणटा आणि तुजें काजरी जिवीत तशेंच कुटुंबाचें जिवीत ह्या पिरगजेंत संतोशाचें जावं दी, देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें जावं दी. हांगा फेरारचे वर न्ही हांगा चड संतोशाचें जावं दी म्हणून आमची आशा जावन आसा. तशेंच हांव पोरच्या काजाराक नातुरलो, रॉन्सनाचें काजार आसलें आनी त्या दिसा आमच्या देवकन बापाची विकास पेरेराची वोड आसली. म्हाका थंय वचो जेस्त पडलें. रॉन्सन आनी निकिता तुमकां एक बरें काजर जिवीत हांव मागता, देवाचे आशिर्वाद मागता. तुमचे काजर जिवीत ही नंदन जावं दी, तृप्तेचें जावं दी, समाधानाचें जावं दी, दादोसकायेचें जावं दी, कितें पुरा आसा तें सगळें तुमकां फावो जावं दी म्हणून मागणें. तशेंच निकिता तुकाय हांव ह्या पिरगजेक स्वागत म्हणटा आनी ह्या पिरगजें तुजें लग्नाचें जिवीत रॉन्सना सांगता तें संतोशाचें जावं दी, बेसांवाचें जावं दी म्हणून मागता. की हांगासर आसल्या सर ह्या जाग बापाच्या नांवान तुमकां दोनी जोड्यांक आमी बरें मागता. सगळें कार्य बरें जावं दी आनी तुमचें जिवीत सगळें संतोशाचें जावं दी. तुमकां देव बरें करूं. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसो. कोकण बगराचे प्रत्येक आशीर्वाद. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळू आणि अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजवून आणि सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी खंती दुखेंत सांपडलेल्यांक तुमी पावो आणि तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमास्मे संचर सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Ekam ekatani
येसू